कृषी खात्याची म्हाका अशें दिसता की आमची जी यूथ आसा तांचे बी जे कश्ट आसा ते बी आमच्या आख्या ह्या काणकोण वाठारांत जेन्ना आमी बारकायेन नजर जेन्ना मारली तेन्ना अशें दिसून आयलें की खुबशे तरणाटे ह्या शेती भितर येवपाक सोदता आनी तांकां बरोबर जर आदार दिलो, बरोबर तेंको जर दिलो, सरकाराचो तेंको, बँकेचो तेंको आनी इतर जर हाजो तेंको जर मेळ्ळो जाल्यार तांकां फुडें येवपाक कांय हरकत ना. शेतीमध्ये काय प्रमाणात असं एक विश्वास ना जाल्लो पाहिजे, तो विश्वास जागो करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान हांवें प्रयत्न केलो आनी सादारणच्यो शेती खात्याच्यो विविध ऐशी एक योजना गेल्या अनेक वर्सां कार्यान्वीत आसात आनी त्यो योजना योग्य तरेन शेतकऱ्यांमध्ये सुद्धा कशें पावत्यो त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न आमी केलो आनी त्यामुळे एक भाग म्हणजे तो गेल्या 2-3 वर्सां की पेडीचे प्रोडक्शन जे आसा न्ही मोठ्या प्रमाणात वाडलें आनी हेक्टरी सादारणशें हें प्रोडक्शन आदी 3300 किलो पर्यंत येतालें ते हल्ली SRI पद्दतीन 4400 किलो पर्यंत आनी ताचो भाग म्हणून आमकां केंद्र सरकारान कर्मण्य पुरस्कार दिवन गोंय राज्याक सन्मानीत केल्लें आसा. 17-18 नंतर आमी सुरवात केली तातूंत 2 सोसायटी स्थापन केल्यो, बाकीच्या शेतकऱ्यांमध्ये एक विश्वास निर्माण करपाचो प्रयत्न केलो. साधारण 1 हेक्टरान कोकोनट प्लांटेशन केले आसा, हायब्रीड कोकोनट केला, बनाना प्लांटेशन केला, साधारणशे एक 500 किलो आम्ही पेड्यांचे प्रोडक्शन घेतलें गेल्या सिजनान. कॅशू प्लांटेशन केलं आणि तातूंत भितर आज जे आमी ऑर्किडान हें केलां आमकां थोडोसो अडचणीचो विशय आयलो स्टार्टींग, थोडोसो डिले पार्ट जालो जेन्ना आमी काम सुरवात केलें. नवीन प्रोजेक्ट आसल्यान खुबश्यो अडचणी आयल्यो पूण त्या अडचणीचेर मात करून आनी सरांचो सहकार्य तशेंच एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचें आमकां भरपूर कॉपरेशन मेळ्ळें.